हैप्पी दिवाली। साइड असे हांव सगळ्यान पयलीं म्हाज्या सद्गुरूक म्हाजो कोटी कोटी प्रणाम। त्याच प्रमाणे देशाचो पंतप्रधान सबका साथ सबका विकास सबका प्रयास असे आख्या देशाक घेवन चलणारो नरेंद्र मोदी, तसोच आमचो गोवा राज्याचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत डबल इंजिन सरकार हे बरे भशेन मोदी देश चलयता। आमचो मुख्यमंत्री गोवाक बरो हे करता आनी म्हाका अभिमान दिसता। हांव आयज जवळ जवळ 30 वर्सांचो भारतीय जनता पार्टीचो एक कार्यकर्तो। त्या साद्या कार्यक्रमान बूथ प्रेसिडेंट ब्लॉकान आनी शेवटी शिवोली मतदारसंघाचो माजी अध्यक्ष जालो आनी म्हाका भारतीय जनता पार्टीसून जेन्ना हांवें प्रवेश केलो त्या पासून ह्या राजकारणाक म्हाका पयलीं 2012 हांव आमचो सरपंच जालो आनी ह्या सरपंचाक म्हाका करपाक मेन असो आमचो स्वर्गीय वाटी बाबा शंभा लक्ष्मण एक्स सरपंच, तसोच आयज आमच्या भितर ना मिल्टन मार्कीस, तसो आमचो एक्स डेप्युटी सरपंच लक्ष्मण हरी बिचोलकर आनी आमचो मनोज। तेन्ना हे आमी पयलो इतिहास घडयलो वेल्ला काणक्या 2002 आमचो मेजॉरिटी जावन आनी अशोक आल्लेकर ही आमची पंचायत पयली स्थापन जाली आनी ती स्थापन जावन सुद्दां आमकां बाब मिल्टनान जरी तो नसलो सुद्दां तेन्ना आमकां भरपूर कसो चलूंक जावो वेल्ल्या काणक्या कशी वाट आसा ती आमी सरपंच बरे आमी तेन्ना पासून डेवलप आमचो बरो जाल्लो आहा। आनी आयज म्हाका सांगूंक दिसता
ह्या वेल्ल्या काणक्यात 9 मेंबर आहा. पयलीं 7 आसले आमच्या टायमार हांव सरपंच जाल्लो ना. आतां 9 मेंबर आहा. पूण हे 9 मेंबर ह्या वेल्ल्या काणक्यात इतिहास आहा. आयज ते 9 मेंबर आयज पंचायतीन आहा आनी हांव सुद्दां सरपंच जालो. त्या टायमार हेंच्यांनी म्हाका सरपंच केल्लो आनी आयज सुद्दां उमेद दिसता ह्याच मनशांनी म्हाका डेप्युटी सरपंच केलो. आयज लेडीज जालो जावं जेंट्स जालो तो आसता आनी तेंची मिसीस आसता आनी ही टीम प्रत्येक इलेक्शनाक विजय येता. हांवें डिसिजन अशें घेतलें जे एक्सपिरियन्स मनीस आहात ओपोजिशन आमी 5 जाण आमी मेजॉरिटीन 5 जाण आसले आनी ओपोजिशन 4 जाण आसले. पूण केन्नाच तेंच्यांनी ह्या पंचायतीक त्रास केलो ना. तेंचें एकूच म्हणणें आसलें कितें आमकां घेवन सगळे एकी कडेन येवन ह्या वेल्ल्या काणक्याचो उद्दार डेव्हलपमेंट जावपाची ही म्हाजी इच्छा आनी तेंची इच्छा आसली. आनी खंय तरी म्हाका दिसलें आमचो एक्सपिरियन्स मनोज कोरगांवकर झेडपी तो वायट म्हणटा तो प्रेसिडेंट आसलो एक्स सरपंच आनी ताका जे विचार मांडले बाबा हे अशेंच चलतलें जाल्यार वेल्ल्या काणक्याचो डेव्हलपमेंट जावतलो आनी आमच्या मदीं संघर्श चलतलो. आपणाक कांयच प्रॉब्लम ना म्हणलो तूं सगळ्यांक घेवन बरें चलता जाल्यार आपली म्हणालो कसलीच आपले कितें सुद्दां वायटपण कचरो म्हणून सायडीक दवरता पूण गांव हो आमचो बरो चलोवया म्हणून हे डिसिजन घेवन आमी एकदम बरे आमची सरपंच आरती प्रवीण च्यारी साद्या मनाची कसल्याच तेजो संघर्श डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट काम करपाक खंय तरी आमीच सांगताले तेका अशे पद्दती जावं हेचे ते रावताले. पूण तेणी जेन्ना म्हाका विचारलो आपणाक जे ह्या पंचायतीन आपणाक आमचो जो हेतून आमचो एक मनीस सांगता आपणाक उडयता तेन्ना ती म्हणाली पळय आपूण नवे मनीस आपूण सरपंच जाल्लेले आहा जर आपणाक जर उडयता आपूण रिजायन जाता. तेन्ना आमी आमचे एक्स डेप्युटी सरपंच बाब दिपालीक जाले तुका इच्छा आहा आमी एक तुजें अन्याय केलो पडले तूं जाता अवश्य तूं जावचें. ते म्हणून ना ते आरती म्हणटा पळय हे आपल्या पणजेचे एका गांवचे मनीस एकदम बरे भुरगे आपणाक नाका आपूण भोगला. मागीर तो मिस्टर लक्ष्मण म्हाका गावलो ना ना आमकां नाका म्हणून तेणीच जावचें म्हणलो. हांवें सागराक जाल्ले म्हाका म्हणलें हांवें सगळीं पदां भरलेलीं आहा तूं डेप्युटी जावचो म्हाजी इच्छा. तो म्हणलो ना आपूण कामाक आसता आपणाक फक्त मेन ध्यास तो आपल्या डेव्हलपमेंट आपल्या वांगडा कामां जावंक जाय आपणाक नाका म्हणून थंयसर प्रश्न मिटलो. पण तेसून तेंच्यांनी डिसिजन घेतलो तूं डेप्युटी जावचो तूं सगळ्यांक घेवन एक्सपिरियन्स आहा तूं जावचो आमचो तुका पाठिंबो आहा म्हणून हांव फुडें सरलो आनी आयज बऱ्या पासून ही पंचायत आमी स्थापन केलेली आहा. म्हाजो एकूच उद्देश आहा वेल्ल्या काणक्याक कोणाक त्रास जावचे न्हू आमच्या लोकांक आमी हांगा मेंबर जावटा पूण तांकां खंय तरी त्रास कसल्या कामाक जावचे न्हू. ती कसली ट्रेड लायसन आसूंक कसली एनओसी आसूंक जावं कोणी आपलें कसलें काम करूंक तेंच्या फाटीं आमी ठामपणे रावतले. आमी 9 सगळे मेंबर एकी कडेन रावतले आमी डेव्हलपमेंट बरें करतले. तुमी आयज प्रेस हांगा येयल्ल्या म्हणजे आमच्या परिचयातले आहात तुमी सगळे म्हाका वळखतात. आमी खंय असो आमच्या वेल्ल्या काणक्या भेदभाव म्हणून जितले काम हांगा बरें जातलें तितलें आमी सगळ्यांक घेवन आमी तें करतले आनी बरें हांगा एक्सपिरियन्स मनीस आहा जरी हांव डेप्युटी सरपंच जालो म्हाका एक्सपिरियन्स आहा आनी हे जे मनीस आहा पळय ते सगळे एक्सपिरियन्स मनीस आहा. हांव चड करून आमच्या खास करून एक्स डेप्युटी सरपंच बाब लक्ष्मण हरी बिचोलकर हेचें हांव अभिनंदन करता. तो फुडें सरलो आनी पंचायत तुमी हाडा कित्याक आपूण पंचायतीन भायरूच रावला पूण ह्या पंचायतीन सगळी हिस्ट्री आहा खंय कितें काम करूंक जाय कशें कितें करूंक जाय ती काही लोक येतात. तो सांगून उरलो आमकां ती भावना पूण आयज ताका म्हणून आमी कोणाचें कितें आहा पळय तें सगळें काम करतले. हांगा आयज उपस्थित लोक सगळे रावल्यात तेंचे हांव मना पासून आभार व्यक्त करता. जितलो म्हाका वेल्ल्या काणक्या लोकांनी हांगा प्रेम दाखयलो आनी हांव पूर्ण खात्री आहा देवाचेर विश्वास आहा लोकांचेर विश्वास आहा. हांव जेन्ना सरपंच जाल्लो 2012 तेकात परत सुद्दां म्हाका उडयलो परत म्हाका केलो कोणी हेंच्यांनीच केलो म्हाका सगळ्यांनी सरपंच. हांव आयज उगडास काडटा काल करून जो आमचो आवर लक्ष्मण शंभा कोरगांवकर हे ह्या वेल्ल्या काणक्या बरो डेव्हलपमेंट केलो बरें तेंच्यांनी उदरगत केल्ली आहा. एक पंचायती चालू आहा त्याच प्रमाणे आमचो मिल्टन मार्कीस जावं व्हेनिसा मार्कीस हेंच्यांनी बरें ह्या पंचायतीन काम केलेलें आहा. तेची पावती म्हणून आयज तेचे चेडूं आमचे कडेन आहात. आमी एकामेच्या ओपोनंट रावता इलेक्शनाक पूण आमी थंय डेव्हलपमेंट कसले भेदभाव करिना. आयज ताका सुद्दां आमी विचारलें तेच्या फुडें तूं सरपंच जाता सांग आमकां नाका म्हणून म्हणलें तें आपणाक नाका तेणी जावन बरे सरपंच आहा. हांव चड करून आमच्या जे सरपंच आमच्या आरती प्रवीण च्यारी आहा आनी तेचे तो प्रवीण च्यारी हेचें अभिनंदन करता कित्याक तेंच्यांनी जे मनां सांगली जर आमकां उडोवपाचें आहा जाल्यार आमी रिजायन जाता आमकां अहें नाका म्हणून पूण आमी ताका हांगा सगळ्यांचें तुका आनी मोस्टली तुका वोटींग आहा तुका आमचो पाठिंबो आहा तूं रावचें बरें गांव चलोवचें आमी तुज्या वांगडा ठामपणे गंभीर तुज्या फाटल्यान रावतलें बरो वेल्ल्या काणक्याचो डेव्हलपमेंट करतलें. बाब गिरीश बाबाक हांव सांग करता तुका खबर आहा वेल्ल्या काणक्या पंचायत कशी आसा आनी कशें हांगा चल्लां तें रिपोर्टान तुमकां खऱ्या आमी तुमकां हांगा सांगता कसलोच हांगा भेदभाव नासतलो आमच्या वेल्ल्या काणक्यान
सगळ्याची जी कामां आहात ती आमी करतले. आतां नवीन आमची पंचायत चालू आहा, वयरूय चालू आहा, तेंचे बऱ्याचे मेरेन सगळ्यांक घेवन आमचे तुमकां तो घेवन आमी इनॉग्रेशन करतले आनी करतले. हांव चड उलयलो म्हणून तुमी म्हाजे 2 शब्द आयकलेत. आयज उमेद दिसता आमच्या लोकांचे खूब प्रश्न आहात ते आमी सोडयतले आनी आयज तुमी सगळे उपस्थित आहात रिपोर्टर, तुमचे हांव मना पासून हांव धन्यवाद दिता. त्याच पद्दतीन आमचो स्वर्गीय वाचून आमच्या समाजाचो एक लिडर एक्स CM रवी नायक हो आयज खंय तरी आमच्या भितर ना, तेन्ना हांव एकूच एक डेप्युटी सरपंचा नात्यान 1 मिनटाची तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन तेच्या आत्म्याक श्रद्धांजली दिवची, कित्याक तेचें मोठें योगदान आमच्या गोंयांत निमणें घेवचें अशें हांव सगळें मागता. आनी तुमी हांगा येयल्या बद्दल तुमचे हांव म्हजे शब्द ना तुमची स्तुती करपाक. मोहन बाब, एकूच प्रश्न. तूं आतां सांगलें की आमी सगळे 9 जाण एकवट आसात म्हणून. हय आसतले. सद्या आमी कोणाचे अन्याय करचे ना. सध्या 8 जाण तुम्ही आसा. एक जो डेप्युटी आसलो तुम्ही अविश्वास ठराव हाडला. तुम्ही सगळे पयलीं एकत्र आसले, काही ओपोजिशन आसले, सारखे कडक आसले आणि आता तू म्हणटा की परत आमी एकवट जातले, सगळे एकवट रावन विकास करतले. असो कितें प्रश्न निर्माण जालो की जो डेप्युटी आसलो ताका तिचेर अविश्वास तुमकां 8 जाणांक हाडचो पडलो? पळय, तेचेर 8 जाणांक विश्वास हाडलो म्हणटा तूं. हांव हाडलो पूण तेणी खंय तरी तेचे एकीकडे त्यांनी घेवन हे सगळ्यांक चलंक जाय आसलें, पूण तो तेंच्या मेजॉरिटीन आसलो, तेंच्यान आसलो. आमी ऑपोजिशन आसले 3 जाण, हांव, आरती आनी अशोक. मागीर परत पंचायत स्थापना जाली, तो डेप्युटी आसलो थंय पयलीं आसलो आनी आतां आसलो. 2 वर्सां तेणी कंप्लीट केली. त्या टायमार तेणी तरी एक सगळ्यांक हाडून ते कडेन तेणी हें करूंक जाय आसलें. तेचे कडेन जायना म्हणून निमणी एक आमकां एकी कडेन येवचें पडलें आनी हें करचें पडलें. नाजाल्यार अशेंच जावन आमी भायर पडटले आसले. केन्ना कितें आहा, बरें जातालें थंयसर एक बरें करचें अशी म्हाजी अपेक्षा आसली आनी ताका यश येयलें. पूण हांव म्हणना कितें आमी 9 जाण हे आहा आनी ताका हांव भायर उडोवन आमी गांवांत हें करूंक दिना. आमी आतां एकी कडेन आसतले. ती जी मागीर कॉपरेशन करप आमकां ना करप तेचो निर्णय आहा. कितें वायट केलें अशें? कितें आतां तुमी म्हटलें कितें जालें नेमकें?